नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गोंया मुखार सद्याच्या घडयेक सगळ्यान व्हडलो, सिरियस आनी चिंता करपा सारको विशय तो म्हटल्यार रोड एक्सिडंट, रोड सेफ्टी. ज्या तरेन डेली रोड एक्सिडंट जायत आसात आनी आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक, जाणट्यांक, नेणट्यांक मरण येत आसा तें पळयत जाल्यार खरें म्हटल्यार ह्या विशया कडेन एक डिझास्टर म्हणून पळोवप हें खूब गरजेचें आसा. आमी टायम एंड अगेन परतून परतून मागणी केल्या की रोड एक्सिडंट हो स्टेट डिझास्टर म्हणून सरकारान घोशीत करचो आनी एक कॉन्क्रीट एक्शन प्लॅन सरकारान तयार करून हे रोड एक्सिडंट कशा तरेन कमी करपाक जाता, नाजाल्यार रोड एक्सिडंट फॅटिलिटीज कशा पद्दतीन कमी करपाक जाता हाचेर खरें म्हटल्यार वावर जावपाक जाय. पूण दुर्दैवान सरकारूय हाच्या कडेन लक्ष दिना आनी समाज म्हणून तुमी आनी आमी ह्या बाबतींत पुरायपणान इनसेन्सिटीव जाल्यात काय कितें अशी परिस्थिती आयज गोंयांत निर्माण जाल्ली आसा. आमी सदांच पळयतात रोड एक्सिडंटान कोण ना कोण तरी आयदर फॅटल म्हटल्यार मरता नाजाल्यार सिरियस इंजर्ड जाता आनी अश्यो इंजरी ज्यो सारक्यो जावपाक शकना, लोक घरानूच पडून उरपाक जाता अशा पद्दतीची परिस्थिती आयज उप्रासल्या. म्हणून हाचेर ज्या सिरियस पद्दतीन आमी विचार करपाक जाय ती सिरियसनस ही पुरायपणान दिसना. आमी ह्या विशया कडेन टोटली इनसेन्सिटीव जाल्ले आसा. म्हणटकूच ज्या बाबड्याक कोणाक रोड एक्सिडंट जालो, जो रोड एक्सिडंट विक्टीम जालो ताच्या नशिबाचो तो भाग अशें म्हणून आनी तो नियतीची ती करणी अशें म्हणून आमी वगी रावतात. खरें म्हटल्यार ह्या गजालींतल्यान आमी प्रत्येक फावटी आमी विचार करतात की तो मेलो, आपूण काय मरोंक ना न्हू. म्हणटकूच प्रत्येक जाण, प्रत्येक गोंयकार आपूण मरपाची वाट पळयता काय कितें अशी आयज परिस्थिती ह्या रोड एक्सिडंटाच्या बाबतींत जाल्ली आसा. आतां ह्या 3 दिसान 2 एक्सिडंट जाले रेंट कार थार जिपीचे. एक शिर्ली हांगासर एका चलयेक अशा पद्दतीन रॉंग सायडीन वचून ताका उडयलें आनी आयज शिवोले हांगासर एक्सिडंट जालो, तातूंत एक तरणाटो आमचो गोंयकार भाव गेलो. ही परिस्थिती नेमकी कशी बंद जातली आनी ही परिस्थिती जर बंद जातली जाल्यार आमी कितें करचें पडटलें. आयज गोंय विधानसभेत 39 आमदार आसात. त्या 39 आमदारांतल्या एकाय आमदाराक बाबा रोड एक्सिडंटाचो हो जो संकट हें गोंयचेर जें उप्रासलां तें कशा तरेन कमी करूं येता हाचेर एकूय आमदार पोट तिडकीन उलयल्लोय आमकां जाणवना. आतां आमदार कित्याक पोट तिडकीन उलयतलो? कारण समाजाकूच जर ह्या विशयाचें सिरियसनस जर पडलेलें ना, समाजाकूच जर ह्या विशयाचेर कांयच जर दिसना जाल्यार आमदार हो आमचोच निमणो प्रतिनिधी, तो कित्याक म्हणून हाचेर उलयतलो अशी ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आतां रोड सेफ्टीच्या बाबतींत सरकारान रोड सेफ्टी पॉलिसी म्हणून जाहीर केल्या आनी ह्या पॉलिसी अंडर वेगवेगळ्यो गजाली एक्शन प्लॅन सरकारान करता म्हणून सांगला. पूण ती पॉलिसी फक्त नांवाक नोटिफाय केल्ली आसा. त्या पॉलिसीचेर कोणाचें लक्ष आसा हें मातूय दिसून येना. रोड इंजिनियरींग हें म्हाका दिसता खंय नाच. आपल्याक जाय तशे रस्ते तयार केल्या आनी त्या रस्त्यांतल्यान कशा पद्दतीन गाडयो चलोवपी लोकांक धोको निर्माण जाला हाच्या बाबतींतूय कोणाक कांयच पडलेलें ना. सगळ्याच बाबतींत PWD बेजबाबदारपणान वागता, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटूय बेजबाबदारपणान वागता आनी आमी लोकूय बेजबाबदारपणान वागता अशें हें सगळें प्रकरण पावलां. आनी ह्या बेजबाबदारींतल्यान दर वर्सा 300-350 लोकांचो जीव हो रोड एक्सिडंटांतल्यान वयता आनी त्याच्या दोबरात तिबरात लोक इंजर्ड जावन आयज घरांत पडलेले आसात. कितलेशेच लोक हे परमनंट इंजरी खातीर आयज तांकां आयज दीस भोगचे पडटात. कितलेशेच फॅमिली हातूंतल्यान उद्ध्वस्त जाल्लेले आसात. खुबश्या फॅमिलीचे भुरगे रोड एक्सिडंटांत गेले, भुरग्यांचे आवय बापूय रोड एक्सिडंटांत गेले आनी हो इतलो सिरियस विशय आयज त्या सिरियस विशयाचेर खंयच चर्चा जाल्ली आमकां पळोवपाक मेळना आनी खंयचीच संघटना नाजाल्यार खंयचोच इंडिविज्युअल मनीस हो विशय घेवन मुखार वचून तो धसास लावपाचोय प्रयत्न करता अशें आमकां दिसना. ऑफकोर्स हातूंत कांय NGO आसात, मागीर गोवा रोड सेफ्टी फोरम आसा, वेगवेगळ्यो आनीक NGO आसात, ते ह्या बाबतींत काम करतात खरें. पूण तांचें काम हें सरकार दरबारी ताची दखल घेतलेली आमकां पळोवपाक मेळना. आमी पयलीं एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की रोड एक्सिडंटाचो हो विशय निमणो सुप्रीम कोर्टा मेरेन पावलो आनी सुप्रीम कोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शनांतल्यान देशभरान
वेगवेगळ्यो उपाययोजना सुरू जाल्यो. तेतून नॅशनल रोड सेफ्टी कावन्सील स्थापन जालें. प्रत्येक स्टेट रोड सेफ्टी कावन्सील स्थापन करपाचें इन्स्ट्रक्शन हे सुप्रीम कोर्टान दिलें. मागीर डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कावन्सील स्थापन जाली. ह्या सगळ्या कावन्सिलांच्यो मिटिंग्यो टायम एंड अगेन जावपाक जाय. रोड एक्सिडंटाच्या विशयाचो सखोल अभ्यास, ताची कारणां, ताचे उपाययोजना हाच्या बाबतीत कंटिन्युअस काम जावपाक जाय. पुणून दुर्दैवान स्टेट रोड सेफ्टी कावन्सील आणि डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कावन्सील ही फक्त नाम मात्र उरलेली आसात. तांच्यो मिटिंगो जातात, पुणून त्या मिटिंगांतल्यान ऑन ग्राउंड कितें तरी बदल जातात काय कितें ह्या बाबतींत आमकां कांयच दिसना. म्हणटकूच फॉर नेम सेक ही कावन्सिलां उरलेलीं आसात. आतां इतले सुप्रीम कोर्टान सांगूनय जर सरकारच्यो अशा पद्दतीच्यो ह्यो संघटना ना जाल्यार सरकारच्यो संस्थाच जर बेजबाबदारपणान जर वागता जायत जाल्यार मागीर ताका कोण जबाबदार? ही परिस्थिती हातूंतल्यान निर्माण जाल्ली आसा. म्हाका दिसता स्टेट रोड सेफ्टी कावन्सील आणि डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कावन्सील हांणी गोंयांत जावपी रोड एक्सिडंटाच्या कारणाच्या बाबतींत पुरायपणान अभ्यास करचो पडटलो. कित्या खातीर हे रोड एक्सिडंट जातात, ताची कारणां कितें, इन्फ्रास्ट्रक्चर कारणां जर आसात जाल्यार ती बेगोबेग करेक्ट जावपाक जाय. बाकीची जर कारणां आसत जाल्यार ताचेर कितें तरी उपाययोजना काडपाक जाय. आतां गोंय हे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन असल्या कारणान हांगासर सोरोप येवन जाय तश्यो गाडयो चलप हें आतां सर्रासपणान चल्लां. आणि ह्या हाचेर आल्कोमिटर म्हणून सरकारान फाटीं हाडले. ते आल्कोमिटर म्हणून ताचो वापर केलो. ते आतां आल्कोमिटर खंय उडयला तेंच्यांनी आनी खंयच्या कोनशाक मारून उडयला हें सरकाराकूच खबर. सरकाराक दिसता की आल्कोमिटर भायर काडीत जाल्यार टुरिजमाचेर इफेक्ट जातलो. हाचो अर्थ लोकांनी सोरोप येवप आनी जाय तश्यो गाडयो चलप आनी जाय तशें लोकांक चिड्डून मारप हाची परवानोच हांगासर गोंयांत दिल्लो आसा काय कितें असोय प्रश्न हातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमकां गोंयकाराकूच आतां ह्या रोड सेफ्टीच्या विशयाचेर जागे जावचे पडटले. सरकाराक जागे करचे पडटले आनी आमकांच एकामेकाचो जीव वाटोवपाचो पडटलो. आमी जर दर एकलो जर विचार करतात ना तो मेलो रे, तो म्हाजेर काय अजून संकट येवंक ना न्हू अशें म्हणून जर आमी म्हाका दिसता ह्या विशया कडेन जर पळयत जाल्यार आमी केन्ना ह्या सगळ्या गजालींचे बळी थारतले हें कोणूच सांगूं नजो. आमची विनंती आसा सरकारा कडेन आनी पुरायपणान गोंयकारा कडेन की रोड सेफ्टीच्या विशयाचेर आमी सिरियसली पळोवया. सरकाराक ह्या रोड सेफ्टीच्या विशयाचेर कडक उपाय योजना करपाची विनंती करया आनी रस्त्यार जे आमचे जीव जे वयतात ते जीव वाटोवपाचो आमी सगळे जाण प्रयत्न करया. चला सरकाराक जाके करया आनी रोड सेफ्टीच्या ह्या विशयाचेर जागृताय करया. देव बरें करूं.